In the Saudi area of Kankon, a total of 6 scrapyards have been sealed by the Kankona municipality. Councillor Shubham Kumar Pant stated that demolition of these scrapyards will take place soon as part of the efforts to regulate the area and prevent illegal operations. आमी गेल्ले एप्रिल म्हयन्याक कंप्लेन दिल्ली की इलिगल स्क्रॅपयार्ड्स तेजी पयलींय आमी तुगेले इश्यू रेज करीत आसले तरी आसतना तेजेर कांय एक्शन जायना आसलें पूण जशें आमी एक एप्रिल म्हयन्यान जशी कंप्लेन दिली एक 3-4 म्हयन्या भितर हांव तिका सील मारपा ऑर्डर तेजे कडल्यान सीओ कडल्यान पास करून गेली हांव तेजे खातीर पयलीं सीओक थँक्यू म्हणटा. दुसरी गजाल आयज टोटल 6 स्क्रॅपयार्ड्सांक सील मारतले आनी दुसरी म्हळ्यार तेमी समज सील ओपन करपाक ट्राय म्हळ्यार कितें जालें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लागतलो आनी तेंकां अरेस्ट करतलो म्हूण सांग म्हाका आनी हेजे नंतर हांव आतां रोखडोच ते डेमोलिशन हाडपाक तेगेलें हें करतलो. कायद्यान स्क्रॅप यार्ड घालपाक जायना, परमिशन ना आनी विदाउट परमिशन ही व्हडली व्हडली स्क्रॅप यार्ड घालतात ही कोणा आशिर्वादान दिसता तुमकां? पळय तुमकां हांव क्लियर उलयता आयज जेन्ना म्हाजे कडेन ते म्हळ्यार येयले जेन्ना स्क्रॅप वाले तुमकां कितें जाल्यार म्हळ्यार विचारपाक तुमची कितें अपेक्षा आहा काय म्हळ्यार ही अपेक्षा तुगेलो कोण कोण तुगेले अपेक्षेन गेले ते फारीक करत आसले म्हण आयज म्हळ्यार ती इलिगल स्क्रॅप यार्ड चालू आसली नाल्यार ही करपाक कोणाक खंयच्या भायल्या मनशाक हिंगा कापस्ताद येना. हिंगाचो मनशां आमचो बेदी आसता म्हूण तुगेलें हें करूंक शकता. मूळ गोंयकार समज जर खंय घर बांदता आपली जमनीक जाल्यार सगळे ऑथॉरिटी त्रास करता, हे लायसन दाखय ती लायसन दाखय, पूण जे भुमिपुत्र भायल्यान येतात आनी हांगा येदी व्हडली स्क्रॅप यार्ड इलिगल चलयतात पूण हांचेर एक्शन जायना, खंयच्याच अधिकाऱ्या लक्षांत वचना, हाचें कारण कितें जावंक शकता? कारण म्हळ्यार इतलेंच की सगळीं आमचे अधिकारी आनी थोडी जे आसा इलेक्टेड बॉडी म्हळ्यार हांव म्हणटलो ते सगळीं तुगेले पयशांक बळी पडले आसा आनी पयशांक बळी पडल्या कारणान ते आमकां तुगेले गोंयकारांक न्हू तर हांकां भायल्या लोकांक सपोर्ट करता आनी असली इलिगल गजाल्यो जेका हायकोर्ट डायरेक्शन आहा तुगेले रस्त्या सायडीन खंयचे इलिगल एक्टिविटीज स्क्रॅप यार्ड जावं कसल्यो करूंक जायना आनी हे तुगेले तुमी घाण पळोवंक शकता. हांव दुसरी गजाल हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतलो की आमी एवरी पंचायतीन बी लेटर करतले तुमी पंचायतीन बी तांकां शिफ्ट करचो त्या हेतूंतल्यान पंचायतींतल्यान तेंगेले स्क्रॅप यार्ड काडपाक लावची अदरवायज हांव तुगेलो कोर्टान व्होन तेंगेले सगळ्यांक तुगेलो काडपाक लायतलो. कायद्यान स्क्रॅप यार्ड घालूंक जायना, तरी आसतना घालतात आनीक अधिकारी थंय लक्ष दिनात जाल्यार ह्या अधिकाऱ्यांचे कित्याक कारवाय नजो अशी दिसता तुमकां? पळय ही आतां हो नॅशनल हायवे जाल्ल्या कारणान तुगेलो सगळ्यो येता वयता तो लोक कितें पळयता आसतलो, ही आमची घाण पळयता. दुसरी गजाल तुमी जेन्ना अधिकारीक तुगेले म्हणटा आयज अधिकारी जबाबदार आसा, सगळीं इलिगल स्ट्रक्चर्स जावं कितें आसा सगळीं अधिकारी हिंगा रावंड येवपाक वता कितें पळयताय काय तेंच्या लक्षांक वचना आनी मागीर म्हणटा तुगेले आमी एक्शन घेतला मागीर तुगे नोटीस काडला ही नोटीस काडून मागीर तुगेलो तो हेका तुगेलो आनीक 6 म्हयने मागीर कोर्टान वच ह्यो असल्यो गजाल्यो. कायद्यान जर जायना जाल्यार जाता अधिकारी दुर्लक्ष करतात जाल्यार ह्या अधिकाऱ्यांचेर कित्याक कारवाय जायना? पळय जेन्ना आमी एक कोर्टान पेटिशन घालतले आतां हो जोय घालतले कित्याक म्हाका दिसना तुगेले पंचायतीन अजून पर्यंत तेंका कितें सिरियसली घेतला आसता म्हण पूण आमी पंचायतीन तुगेले एक एप्लिकेशन घालतले जेर घेतला कोर्टान वयतले आनी कोर्टान हांव पेटिशनाचेर एक क्लियरली मेन्शन करतलो जे कोण अधिकारी आहा तेंचेर बी एक पेनाल्टी येवची तेंचेर बी तांकां सस्पेन्शन येवचें अदरवायज तुगेलो हो आहा तो इश्यू सेटल जावचो ना. वर्सान वर्स आतां आमकां पयशे फारीक करून आमकां कोर्टान वच म्हणटा, थोडे अधिकारी म्हणटा तूं जाल्यार कोर्टान वच कोणाच पयसो समज आमी कोर्टान वच ते समज फॉल्टी जाले जाल्यार तेंचेर बी तुगेले कारवाई जावची ते सस्पेंड जावचे नाल्यार तांकां खंय तरी पेनाल्टी येवची. कायद्यान स्क्रॅप यार्डाक परमिशन ना पूण काणकोण तालुक्याच्या चावडी काणकोण हांगा खुबशीं स्क्रॅप यार्डां दिसतात. स्क्रॅप यार्डां चलता ती सगळ्यांक खबर आसा आनी तातूंत भितर अधिकाऱ्यांक खबर आसा पूण अधिकारी एक्शन घेना म्हूण लोक चाळवल्यात. जेन्ना कायद्यान करपाक जायना जाल्यार खंयची तरी भायले लोक येतात स्क्रॅप घालतात करोडांनी रुपया लाखांनी रुपया करतात आनी अधिकाऱ्यांक कशें कळना काय आमकां कळना आनी विचारल्यार ते म्हणटात की तूं जाल्यार कोर्टान वच. आमी जर पब्लीक कोर्टान वतले जाल्यार कॉन्सुलर कोर्टान वतले जाल्यार हे अधिकारी आमकां जाय कित्याक म्हूण एक प्रश्न करतात कारण अधिकाऱ्यांनी हांगा लक्ष दिवपाक जाय. आयज एक बारीक मनीस आपल्याल्याच जाग्यान जर ल्हान घर बांदतात जाल्यार सगळीं अधिकारी थंय धडक दितात आनी डॉक्युमेंट्स जातात खंयची डॉक्युमेंट्स खंय आहा आनी कितें आसा आनी कोणालीच कंप्लेंट ना जाल्यार सुद्दां ताका त्रास जातात. आज हे स्क्रॅपवाले इतले मस्ती जाल्यात की ते कोणाक आयकुपाक तयार नात, तांची वळख खंय आनी कितें खबर ना. आतां मुद्दम पळयात पळय हे स्क्रॅपवाले खंय हांगा रावतात 4-5 जाण हांगा रावतात आतां ते 1 नंबराक वतात 2 नंबराक वता म्हूण आमच्या शुभम बाबान तांकां विचारलें तर ते खंय हांगच्यान 3 किलोमिटर टॉयलेटीक वतात. 3 किलोमिटर टॉयलेटीक वता जाल्यार तांकां अर्दवर पयलीं कळपाक जाय की बाबा आपल्या टॉयलेटी आसा म्हूण आनी ते स्टोर करून तो 3 किलोमिटर टॉयलेटीक वता हें शक्य आसा तर ना. हांगा आयल्यार वेगळीच बदबू येता
बुरशेपणां चालू आसात, पूण तरी आसतना आमची ऑथॉरिटी लक्ष कित्याक घालना म्हूण लोक प्रश्न करतात. आनीक आतां सरकारान एक कायदो काडपाक जाय की कायद्यान जी वस्त जायना तरी आसतना जर लोक करतात जाल्यार ह्या लोकांचे सील मारपाक येना. जे अधिकारी आसात तांकां सील मारात, अधिकाऱ्यांक सस्पेंड करात आनी तांची चवकशी करात म्हूण लोक आतां डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.